ताचेर जबरदस्ती करची न्ही. कोणी लावंक सोदिना जाल्यार तेणी लावंक घेवंक सोदिना जाल्यार ताका लावचें न्ही. पण ना जाल्यार प्रत्येकान आपलो टायम असो करप. नाच डान्स करप हांगा सगळे आतां ऑर्केस्ट्रा स्टार्ट जातली तेन्ना वर्सा प्रमाणे ही तुमची होळी आयच्यान स्टार्ट. आनी आयच्यान आमचो हो जो उत्सव आसा तो आयच्यान आमचो हांगासून स्टार्ट जाता. सांजचो ऑर्केस्ट्रा आसा मागीर डेली प्रोग्राम आसतलो. आमचो 30 तारीख सुद्दां 30 तारखेक आमची लावणी प्रोग्राम जातकूच मागीर ते दीस सोंपता आयतारा. 31 तारीख 30 तारीख आमची फ्लोट आसतले आनी 31 तारखेक मागीर लावणी जावन प्रोग्राम सोंपता. तेन्ना सगळ्यांनी लोकांनी हांगा आझाद मैदानाचेर प्रत्येक प्रोग्रामाक येवन हजेरी लावची अशें तुमकां सगळ्यां कडेन मागता आनी आजची होळीची शुभेच्छा सगळ्यांक दिता. हाय, आयच्यो होळीच्यो सगळ्या गोंयकारांक आनी आमच्या पणजेकारांक शुभेच्छा. होळी ही सण जो आनंदान आनी एक जात पात धर्म भेदभाव न करता आमी मनयता. त्या खातीर आमी पणजेन हो 36वो होळी उत्सव एक्चुअली खरें म्हणजे 17वो गुलालोत्सव आमी करता. त्या खातीर तमाम आमचे गोंयचे लोक आसात आनी पणजेचे लोक आसात तांकां पणजी शिगमोत्सव समिती कडल्यान हांव सेक्रेटरी शांताराम नायक सगळ्यांक होळीच्यो शुभेच्छा दिता. पणजी सुरवात पहिली म्हणजे हांव महालक्ष्मी देवीक नमन करता आनी साश्टांग नमस्कार करता. ही आमची ग्रामदेवता पणजेची आनी सगळे पणजेकार हिका मोठे भावनेन बसता. आनी वर्स पद्दती प्रमाणे आमची पणजे शिगमोत्सव समिती जी आसा ती आता 35व्या वर्सा पदार्पण करता हो शिगमो साजरो करपाक. काल होळी जाली, आज धुळीवंदन आसा. आज धुळीवंदनाच्यान आमी तिजो आशिर्वाद घेवन तिजो कृपा आशिर्वाद करून आमी आता आझाद मैदानाचेर होळी खेळटले. सगळे पणजेकारूच न्हय, पणजेकार आसतलेच पूण ताज्या भायर सगळे गोंयचे लोक तशेंच जे पर्यटक येतात, ट्युरिस्ट येतात तेय बी मोठे भावनेन थंय सामील जाता. आनी हाजो एकूच आमचो उद्देश आसता की एकतेन सगळ्यांनी मेळून ही होळी खेळची म्हणून. आनी ते प्रतीक तुका आज आझाद मैदानाचेर गेल्यार दिश्टी पडटा. आनी पणजे शिगमोत्सव समिती सदांच एकतेन काम करीत आयल्या. हांव पणजे शिगमोत्सवा वतीन सगळ्या गोंयकारांक आज होळीच्या निमित्यान धुळीवंदनाच्या निमित्यान उनुनीत परबीं दिता. आनी अशेंच एकतेन आमी सगळे रावन प्रत्येक भाव भयणांक, तरणाट्यांक, जाणट्यांक, भुरग्यांक सगळ्यांक मोठे उमेदीन होळयेची परबीं दिता. आनी देवा लागीं मागता की सगळ्यांक बरें आरोग्य आयुश्य लाभूं आनी असोच आमकां साजरी करपाक प्रत्येक वर्सा देवान आमकां अशीच उमेद दिवं हें म्हणून हांव परतून एकदा शुभेच्छा व्यक्त करता. होळीची परबी म्हजे कडल्यान महालक्ष्मी देवी ही आमची ग्रामदेवता आनी तिजी कृपा सगळ्यांचेर आसची ही हांव मना काळजान मागणी करता. देव बरें करूं.